उजादी मारपाक हो तो सोयरो रिलेटिव्ह मोग आनी हे मोग काडटा तो आनी आमचो आमदार उलोवपाक लागल्यार तुमकां मिरची लागता तेन्ना लॉ मिनिस्टर कित्याक उठाना तेन्ना काबरानाच्या पोटात कित्याक दुखाना तेन्ना कित्याक उठाना तो म्हणजे तुमकां जाय तसो काय तो हेच्या पयलीं ढवळीकर कविता म्हणून जाल्यार ह्या एका ताका कविताय म्हणपाक जायना ह्या फावटी तो न्हिदलो तो मागीर दुसरे सामका टार्गेट करता की आरची हे घालता फोटो घालता यार तू न्हिदलो घालतले फोटो आमी वयल्यान जाल्यार स्पिकराक फुडल्या फावटी लेटरूय करता की तूं हाड घालून दिना रिक्लायनर घालून दी म्हणून तुका जेन्ना जॅम पडटा तेन्ना रिक्लायनर घाल आनी न्हीद सुशेगाद आमकां तुजें तोंड पळोवपाचें ना न्हिदपाचें आनी तूं प्रेसाक सांगता आपणाक कोवीड जालो जाल्यार दुसरे फावट टेस्ट केला म्हणून सांगता तूं टेस्ट करपाक तूं मास्क कित्याक घालचे आनी गेलो असेंब्लीन म्हणजे बाकीच्या खोणान घालपाक बाकीच्यांच्या पडलें ना आमच्या आमदाराक खोणान घालपाक मास्क घाल मारतो जाल्यार नेक्स्ट टायम सांगता आपणाक कोवीड जालो म्हणून पॉझिटिव्ह म्हणून म्हणजे तुवें क्रायम केलो बरें हांगा आनी तुजो डेव्हलप मिनिस्टर दीस रोहन खंवटे मदींच तेका नेडेलो मास्क घालून हे दिले बायट दिली सीएमान सांगला म्हणजे तो विजनरी लिडर तेका रोहन खंवटेक आनी विश्वजीत राणे एकूच खबर आसा आमचो विजनरी लिडर सीएम आमचो विजनरी लिडर म्हणजे तेका फोनान घालपाचें तुमी घालता तें आमकां सगळ्यांक खबर आसा अख्खे जगाक खबर आसा की तुमी कशे पॉयंट मारतात आनी तेच्या माथ्यार हाडटात आनी तुमचे पाव आहा ते तेच्या फाट्यार घालतात तोय म्हणून काय कमी ना पूण हें सांगता तुमकां सो तुमकां जर मास्क घालपाचें जाल्यार ढवळीकरान पयलीं कोवीड टेस्ट करताना जेन्ना खोपरी गाडी दिल्लो पळय तेन्ना तेणी पयलीं मास्क घालपाक जाय आसलें हांगा फोंड्यान घालता हांगा आमचोय आमदार आसा आनी हांगा कितलेशेच गोंयकार ते काम करतात सो हें ढवळीकरान चिंतपाक जाय रिस्पॉन्सिबल रावपाक जाय तूं जाणटो जाला म्हणून तुका सांगता केन्ना केन्ना जाणटेपणान बुद्धी भ्रश्ट जाता थंय मागीर कविता म्हणटात कोण टायमपास करता मोगाचे खबरी जाता ते खबरी हांगा करपाक तुमी असेंब्लीन येवं नाका जर तुमकां दिसता तुमच्या कडेन जायना तुमी घरा रावा आमी तुमकां ब्लेम करपाचें ना सीएम आसा तुमचे सीएम क्वेश्चन आन्सर करतलो कित्याक तेका खूब सवय आसा बाबुशाचे आनी कोणाचे जे मिनिस्टराक आन्सर करपाक येना पळय तेंचे आन्सर हँडल करपाचे